Consider as a negligence on the part of the officer. हांव सरळ सांगता, 2 म्हयने जाले सांगपाचो अर्थ कितें उलयता मागीर. लायन ना जाल्यार इस्टिमेट करून घे, घालून घे. सो ऑलरेडी ते एप्लिकेशन दिला, प्लॉट नंबर मेळ्ळा आसा, पूण अजून कितें हे जावंक ना सर. खणी मारल्या म्हणून ते ऑलरेडी चॅक बी केला ते सर. प्लॉट नंबर कितलो? Plot number Who is your JE? Plot number already I given sir letter. केन्ना मागीर म्हणल्यार कितलो तेंप जालो? मागीर म्हणल्यार कितलो तेंप जालो? प्लॉट ऑलरेडी सरळ खबर आसा. पायपलायन ऑलरेडी हे करता सर, एस्टिमेट चालू. See, I don't want big answers. ना sir. I don't want to spend my precious time. I'm there so so. हा, म्हाका बुधवार दीस जाय. ते इन्स्पेक्शन करीत रावतात, inspection after inspection, inspection, inspection. हें कित्याक करूं ना पयलीं? हा, टोटल प्लॉट कितले आसा? तुमचे येई सुद्दां मिटींग घेतली मरे हांवें. टोटल 12 प्लॉट आसा. येई सुद्दां मिटींग घेवना. तुमची कितली मिटींग घेतली? घेतले सर, 2 4 4 मिटींग. 6 म्हयने गेले म्हजे. हय. लक्षात घे, I am not coming for fun. I am not coming for fun. मंत्री आयलो आनी गेलो अशें करपाक येना हांव. नाजाल्यार पंप चालू केलो आनी तो गेलो बाजारात. ते पंपर असतात. आयकय आयकय, ना ना, खबर आयकय. पंपार कोण कोण वचता, कशें आसता, कितली वेळ आसता, सगळें खबर आसता. हांव कालचो राजकारणी न्ही. तांकां मात सारकें सांगून दवर, नाजाल्यार बोट दाखोवप ताजे कडेन आनी परत लायट जेन्ना येता पळय न्ही, परत चालू करपाक थंय मनीस आसपाक जाय. सर, सारकें आसा. आं. सर, म्हणटा आमचे केंद्र प्रकारचे कंप्लेन्स आयकुपाक I am not used. म्हाका संवय ना अशा प्रकारचे आयकून घेवपाक. हांवें म्हज्या एंटायर लायफ अशें केन्ना आयकून घेवना. तो मागीर टिचर आसूं, म्हजो प्रिंसिपल आसूं, म्हजी भुरगीं आसूं, हांवें केन्ना आयकून घेवना अशें प्रकारचें. So you will have to improve on the things. खंयच्याय परिस्थितीन सर पंप नवे जाय, आमी मॅडमीन सांगलां. दुसरी गोश्ट, गेल्या वर्सा बॉम्ब हाडिल्ली, 2 म्हयने सुद्दां स्कीम चलोवंक ना, नवी स्कीम ती. पंप हाडिल्लो? पंप तो नवोच सगळो, व्होल्टेज प्रॉब्लेम जालो. गेल्या वर्सा पयलेच खेप सुरवात जाला, व्होल्टेज प्रॉब्लेम. ते मागीर लायट डिपार्टमेंटाचेर घालता, मागीर ह्यो अश्यो गोश्टी जाता. इवन उदक सुद्दां मेळना ह्यो गोश्टींक लागून. कशें आसता लक्षांत घेयात, ही ब्लेम गेम जी आसा पळय न्ही, ती स्टॉप जावपाक जाय. म्हजी चूक आसा जाल्यार हांवें चूक म्हजी घेवपाक जाय, ही म्हजीच चूक आशिल्ली. ती ब्लेम गेम जी आसा पळय न्ही, ती आमकां 60 वर्सां जावन गेली, अजून ती आमी तशीच तीच घेवन गेले, पद्दत घेवन गेले जर जाय जावचीच ना न्ही. तांकांच उपकार करात की आमकां पंप एक 2 3 स्किमींक तरी नवे घालचे, वांदचे शेती अडवय येयला करताले स्कीम. इतले वर्सां. मिटींग ठरयल्या, थंय डिस्कस करूया. जिल्हा पंचायत मेंबर्स, आमदार आनी इवन मंत्री, हांव सुद्दां, हांवें म्हज्या मतदारसंघात सुद्दां 4 दीस काम, रस्ते, उदक, लायट आनी आमची गटर काडपाची वगैरे, हे 4 दीस. 2 दीस आसा पळय एक्सक्लुसिवली शेतकऱ्याच्या कामाक वता. त्या दिसा हांव कोणी म्हाका रस्त्यार बी सांगपा आयलो, हांव आयकून घेना. उदका सांगून आयलो जाल्यार हांव आयकून घेना. हांव सांगता ताका, तूं सोमाराक यो आनी सांग म्हाका. कारण आमी शेती निग्लेक्ट करीत गेल्ले आसा. कामधंदो आसा तोय बी आमी निग्लेक्ट करीत गेल्ले आसा. ह्या गजाली कडेन परत आमचें लक्ष वचपाक जाय. आमचें डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही, हें डिपार्टमेंट पयलीं सुरवात जाल्लें तें शेतकऱ्या खातीर. शेतकऱ्या खातीर डिपार्टमेंट सुरू जाल्लें. आमी त्या कालांतरान आमी शेतकरी विसरले आनी उदक फक्त पिवपाक दिवपाचें आमचें जालें. आमकां हें परत रिवायव करपाक जाय. आमचें डब्ल्यू आर डिपार्टमेंट जें आसा, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, हें फक्त शेतकऱ्या खातीर पयलीं आनी उदक लोकांक पिवपाक दिवप संबंदीत नंबर 2 अशें जावपाक जाय. आतां ऑफकोर्स तेतूंत आमी दुजाभाव करचे ना, तितकीच उदकाची पुरवण जी आसा, स्टॉक जो आसा तो वाडपाक जाय.